काल आमी एक स्पेशल ड्रायव्ह केल्लो कित्याक आमकां एक सदांच इन्फॉर्मेशन येता की भुरगे पिवपाक बसता रस्त्यार, थंय सगळे बाटली पिवन थंयच उडयतात आनी सगळे बुरशी करतात. सो काल आमी एक स्पेशल ड्रायव्ह केल्लो आनी आमी असोच मदीं ड्रायव्ह करतात. सो काल जेन्ना आमी ड्रायव्ह केल्लो तेन्ना आमी तो चिखलीम, बोगमोलो आनी वाडे ही जी एरिया आसा ती फूल एरिया आमी सगळी हें करून काडली आनी थंय जे पळय आमकां कोण रस्त्यार पळय पिवपाक बशिल्ले आमी तांकां डिटेन केले आनी आमी तांकां पुलीस स्टेशनार आमी तांचेर सेक्शन 34(6) IP एक्टा अंडर तांचेर एक्शन घेतलें. सो ही गोश्ट नवी कितें की बाबा ते कालच बसल्यात, पूण ते भुरगीं पळय आसात ते परत परत बसतात. सो तांकां आमी हाजे पयलीं वॉर्निंगूय दिल्ली, खुबदां सांगिल्लें बी, पूण तरी आसतना ते हें बंद करपाचें हें करनात. सो आमी काल परत एक ड्रायव्ह केली आनी आमकां अशे 16 भुरगीं मेळ्ळे जे अशे रस्त्याच्या सायडीन पिवपाक बशिल्ले. सो हे रस्त्याच्या सायडीन पिवपाक बसप आनी सगळें जें पळय हें आसा एटमॉस्फियर आसा तो बुरसो करप हें सारकें न्ही. सो हाजे पयलीं आमी सांगिल्लें, आतांय म्हणजे सद्या स्ट्रिक्ट वॉर्निंग आसा तांकां, आनी बसता जाल्यार बसची न्ही, जाल्यार हाजे फुडें आमचें हें चालूच उरतलें आनी जे कोण अशे रस्त्यार सायडीन पिवपाक बसतात तांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली वतली. सर, आतां तुमी ड्रायव्ह चालू केल्या ती आतां कंटिन्यू जातली? हय, डेली आमी येतना डेली वतात, कंटिन्यू वतात. इविनींग टायम वतात आमी, गरज पडल्यार आमी आफ्टरनूनूय वतात. अशें आमचें दीसभर हें पेट्रोलिंग चालू आसता आनी मदीं मदीं सरप्रायज चॅकींग करतात.